मोगाल भुरग्यानो, सगल्यांक तुमकां एक कुशाल बरी दीस सावंड येता. सगलीं तुमी बरीं आसात म्हूण आशा बाळगिता. ह्या प्राचीत काळान तुमकां सगल्यांक देवाची कृपा आवंड येता आनी नवसरणेची वाट चलूंक देवाचो आदार तुमकां मागता. आयज आमी हे बसकेंत तिरावणी संस्काराची लागशिल्ली तयारी करूंक 3 पाठां वयर शिकोवन घेतल्या. ते म्हणल्यार तिरावणी संस्कार आनी म्हज्या जिविताची पेटोवणी. तिरावणी संस्कार पवित्र आत्म्याच्या देण्याचें वांटप. तिरावणी संस्कार पवित्र आत्म्याच्या उल्याक म्हजो मोगाचो जबाब. तर भुरग्यांनो, आतां आमी ह्या भावार्थाचे शिकवणीक सुरवात दिवंक मागण्यांतल्यान देवाचो आदार मागुया. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळा बापा, हे भावार्थ आकारण्याचे बसके वरवीं अदीक लागशिल्ल्यान तिरावणी संस्कार घेवंक आमची तयारी करूंक आमकां सोयेक फाव कोत्ताय देखून तुका आमी आर्गां दिता. आमचो भावार्थ कोलावंक, तिरावंक, जियोंक आनी परगटूंक आमकां कृपेन भर. बापा, तुजी कृपा आमकां एक व्हड देणें. तुजी कृपा आमकां जिवितांत बरें करूंक आनी वायटाक पाट करूंक आदार दिता. तुजे कृपेच्या देण्या वरवीं आमी अदीक भावार्थान वाडून आमच्या घरांत, शाळेंत आनी समाजांत बरें करूंक आमकां आदार दी. क्रिस्ती तत्वांनी आमचें जिवीत जियोंक आमकां तुजे कृपेन भर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. All that I am and all that I have, I lay them down before you, oh Lord, and all my regrets and all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my love. आतां आमी पयलो पाठ घेवया. तिरावणी संस्कार आनी म्हज्या जिविताची भेटोवणी. भुरग्यांनो, आयज आयतार म्हणटच सगलीं आमी आमच्या घरांत आसा. आयज तुमच्या मदें कोणाचो वाडदीस बी आसा? वो तुमच्या मदें कोणाचोय आवय बापायचो वाडदीस वो वेडिंग एनिवर्सरी आसा जाल्यार तुमी जायती तयारी केल्या
म्हूण हांव समजतां. जशें मिडनायट सरप्रायज, बर्थडे कार्ड अंडर द पिलो, मागीर तुमच्या मोगाचें दान आनी आदी. आमच्या मोगाच्या मनशांक तांच्या कास्ट दिसा आमी दान भेटयता, दाखोवंक की आमी तांचो खूब मोग करता म्हूण. हीं दानां जातात आमची मोगाची कुणां आमच्या मोगाच्या मनशांक. आमी आमच्या मोगाचें दान वो गिफ्ट दितना तें एका बऱ्या गिफ्ट पेपराक गुठलायता आनी अदीक सोबीत करता. घोडेक ती एक धाकटी वस्त जायत, पूण एक बऱ्या कागदाक गुठलायल्यार ताचें मोल चडटा, कारण हें कागद गुठलायतलो हाचेच वरवीं आपलो मोग दाखयता. भुरग्यांनो, खरेंच आमचें जिवीत आमकां बापाचें एक फुंकट देणें. आमचे सोर भोंवतणी आमी नदर मारल्यार देवा बापान आमकां हें सगलें एक फुकट दान कशें दिलां. म्हणटूच देवा सोबें आमचें दिनवाशी मोन आनी मोग दाखोवंक आमी ताका आमचीं दानां भेटयता, जशें परी फुलां, फळां आदी. खरें म्हणल्यार हें सगलें देवाचेंच, तरी पूण ताणेंच आमकां फावो केल्ल्या दानां वरवीं आमचो मोग आनी दिनवास ह्या कोणांतल्यान आमी सर्गीच्या बापाक दाखोवंक सोदता. देखीक भेटवणीचे मिरवणीक आमी तरेकवार दानां बापाक भेटयता आनी तेच वरवीं आमी देवाक कितें तरी सांगूंक सोदता. हीं दानां भेटयतना देवाक आमचें उपकारी मोन कसल्या उतरांनी आमी परगट कोत्तेल्या काय पळोवया. पवित्र आत्म्याची देणी. देवान दर एका मनशाक ह्या देण्यान भरलेलो आसा. ह्या देण्या वरवीं आमी आमचें जिवीत आनी पवित्र सोबेचें जिवीत अर्था बरीत करूं येता. ह्या देण्या वरवीं देवाचो मोग, ताचें बरेंपण सगल्याक शिंपडावन आमची पवित्र सभा आमी जिवाळ आनी परजोळीत करूंक शकता. तर आयज दर एक क्रिस्म घेतल्या उमेदवारांनी ह्या देण्या वरवीं आपलें तशेंच दुसऱ्याचें जिवीत आकारून हाडूंक ह्या 7 देण्याच्या बोलान वरवीं भावार्थान पावल मारूंक देवाचो आदार मागतना ही आमची भावना ह्या कुणां वरवीं बापाक उबारुया. मीठ आनी उदक. उदका आनी मिठाक एक खोल संबंद आसा. उदकांतल्यान मीठ तयार जाता आनी तेंच मीठ उदकांत घालतूच तें विरून वेता आनी उदका बरोबर एक जाता. तशेंच आमचें क्रिस्ती जिवीत. आमी सगलीं भावार्थी पवित्र सोबेचे वांगडी आनी जेजू क्रिस्ताची साक्षीदारां. जेजू सोबें आमचो खोल संबंद आसा. जेजू वेरेन आमच्या जिविताक अर्थ ना. तर ह्या मिठा आनी उदका भाशेन जेजूच्या आनी पवित्र सोबेच्या संबंदान आमी वाडूंक आमी गोड भावार्थान आमची पावलां मारूंक ह्या मिठा आनी उदका बरोबर आमचे आवडे बापाक उबारुया. भुरग्यांनो, तुमचे तिरावणे संस्कारा दिसा असली तरेकवार दाणां तुमी देवाक भेटयतल्यात
आनी हाजे वरवीं देवाक तुमचें उपकारी मन तुमी उक्तें कोत्तेल्यात. पूण देवाक हेंच पुरो ना. खरें म्हणल्यार असल्या दाना वरवीं तुमी बापाक तुमचेंच बरें काळीज, बरें मन, बरें जिवीत आनी सगल्यो तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो भेटोवन तुमच्या काळजांत आसलेलो मोग ताका परगट करूंक जाय. देव आमचे कडल्यान हेंच आवडटा. भुरग्यानो, आमच्या मनांत आमी गोड उगडास दवरूंक गरज. आय एम अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड and what I become is my gift to God. आता आमी दुसरो पाठ घेवया. तिरावणी संस्कार पवित्र आत्म्याचें देण्याचें वांटप. भुरग्यानो, आमी सगलीं आमच्या एकल्याच्या घराब्यांत रावता. तर आमच्या घरांत आमची आवय बापूय, भाव भयणां आनी आमची शेमाय शेपाय आमच्या बरोबर रावतात. आमच्या समाजांत जायतीं भाव भयणां आयज एकसुरी जियेतात. तीं घडये पिडेस्त आसात, जाणटीं जाल्यान. तांची खबर घेतलो कोण ना. तांच्या एकसूरपणान तांकां सांगात दितलो कोण ना. असल्या आमच्या भाव भयणांक भेट दिवन तांचे लागीं गजाली करून आनी घडटा ते परी तांकां आदार दिवन तांच्या गरजांक पावूंक गरज. जेजू बापाची बरी खबर संवसारान परगटतना सगल्या मनशांच्या गरजांक पावलो. अदीक करून समाजांत भायर आयल्यांचो ताका अदीक मोग आनी हुस्को आसलो. हाजे विशीं देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें चीन दिवन आयकुया. मातया प्रमाणें जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. 4 वळी 23-24. जेजू आख्ख्या गालिल्यांत भोंवून फिरून तांच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो. राजाचें शुभ वर्तमान परगटतालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्सांचो पिडारोग बरो करतालो. ताचें नांव आख्खे सिरियेक गाजलें आनी सोमेस्त वायटाकारांक सोबार जिन्सांचे पिडेन आनी कोश्टा दोगदांनी वळवळटल्यांक, देंवचार बसलोल्यांक, मोल्लूक मारतोल्यांक आनी आरेन पडलोल्यांक ताजे सोशी हाडटाली आनी ताणें तांकां बरीं केलीं. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. जेजू सगळे तरेचे पिडारोग बरो करता. सगलो लोक जेजूच्या फाटल्यान येता ताचें उतर आयकूंक. जेजू कोण नासलोल्यांक वेंगयता, तांच्या गरजांक पावता, तांकां आपल्या उतराचो उजवाड दिता आनी नवसरलोलें जिवीत जियोवंक आदार दिता. आमकां घोडेक जेजून केल्यान तसली विस्मितां करूंक पदवी ना जायत, पूण ताच्या उतराच्या बळान आमचे लागीं घडटा ते परी अस्कोत पिडेस्त जाणट्यांच्या सेवेंतल्यान देवाचें उतर आनी जेजूचो मोग तांकां परगटूंक जाता. आमचे मोगाचे बेटे वरवीं तांच्या जिवितांत खुशाल हाडूंक जाता. देवान आमकां मोगान रचल्यात. पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं
आमच्या जिवितांत बरेंपण पांकयलां. हें आमी आमकांच दवरचें न्हय, पूण असल्या ल्हान ल्हान बऱ्या करण्यां वरवीं आमी अणभवलोली पवित्र आत्म्याची देणी आनी दुसऱ्यांक वांटुया. आतां आमी आमच्या तिरावणे संस्काराच्या भुरग्यांनी जाणट्यांच्या घरान केल्ली भेट पळोवया. आतां आमी तिसरो पाठ घेवया. तिरावणे संस्कार पवित्र आत्म्याच्या उल्याक म्हजो मोगाचो जबाब. भुरग्यांनो, आमच्या सोम्यान जेजूची नवी आज्ञा खंयची? वो जेजूचो नवो उपदेश खंयचो? एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाजे वयल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटलें. क्रिस्तांवपणान भितर सरप म्हणल्यार एकामेकाचो अदीक करून दुबल्या धाकट्यांचो, जाणट्यांचो, एकसुऱ्यांचो मोग करप. आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आमी पेल्याचो मोग कोत्ता तेन्ना आमी देवाचो मोग कोत्ता म्हूण आमी आमच्या मनान खोल रिगूया. तेन्नाच की देवाचो मोग सुपूर्णायेक पावतलो. तिरावणे संस्कारा वरवीं आमची आनी जेजूची इश्टागत घोट जाता. आमी जेजूचे साक्षीदार जावंक पावतल्यांव, विटनेसेस ऑफ क्रायस्ट. तिरावणे संस्कारा वरवीं आमकां पवित्र आत्म्याची देणी बोत्तेन फावो जातात. हो पवित्र आत्मो आमकां नव्या जिवितान बोगता. ह्या नव्या जिविता वरवीं समाजान आमी जेजूचे गवाय जाता. तुमी पयले क्रिस्तांवांची खबर आदी शिकल्यात, ते पाठां वरवीं आयकल्या. पवित्र आत्मो पवित्र सोबेंत व्हांवतालो आनी तांच्याच बळान आनी शक्तीन बरोवन ती एकामेकाची सेवा करून एकठांय जियेताली. तांकां कितेंच उणें नासलें, कित्याक ती आपणा लागीं आसलेले गरजेवंतांक वांटताली आनी एकामेकाची भाव भयणां कशीं जियेताली. पवित्र आत्म्याच्या बळान वावुरतात त्या क्रिस्तांवां मदें हे गूण परजळटाले. मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, खात्री, दुलोबाय, आपदोमावणी. भाग्योत पावलू गालिसेकाराक बरोवन ह्या देण्यांचो तांकां उगडास कोत्तालो आनी ती सगळीं ह्या गुणां वरवीं एकवटान जियेताली. जेजूचे गवाय कशे देवान रचलेलो संवसार एक रंगीत फुलांनी भरलेली बाग करूंक वावरुया. आमच्या मोगा वरवीं दुसऱ्याक मान आनी आदार दिवन पवित्र आत्म्याचो परजोड जावन वावरुया. आतां तुमकां एक ल्हानसो अभ्यास.
तुज्या तिरावणी संस्कारा दिसा तुजे कसले गूण तूं बापाक भेटूंक सोदता? तुज्या वाड्यान गांवान कोणूय दोगा जाणटेल्यांक पिडेस्तांक भेट कर. तूं जेजूचो इश्ट म्हूण कशें गमतलें? शेवटाचे मागणी. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा सगळीं आमचीं चिंतनां हुस्के, कोंती आनी आवडे तुज्याच हातान घालता. तुजी खोशी आमच्या जिवितान मानून घेवंक आमकां शिकय. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमकां चलय. मारी आमचे माये आमचे पासत तुज्या पुता लागीं विनोती कर आनी तुज्या माथाकाल आमकां राखून दवर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Gesù tuझे नाव माझ्या वंडाचे, Gesù तुझे नाव पावला पावलाचे, Gesù तुझे नाव सकाळी सांजे, Gesù सदांच मोजेत आहे. Gesù तुझे नाव माझ्या वंडाचे, Gesù तुझे नाव पावला पावलाचे, Gesù तुझे नाव सकाळी सांजे, Gesù सदांच मोजेत आहे. Gesù तुझे नाव उठा पोसताना, Gesù तुझे नाव